Residents of Vada Malbandul in Kirpa Dhabal Panchayat Darbandoda have urged the government to demolish an abandoned old school building and set up an IITI and library to benefit youth in the remote area. शाळा म्हाका दिसता अंदाजे 94 ही बांदल्या. आमगे किलपाल दाबा पंचायती उशा सरपंच आसा पळय तेणी ही नुस्ती दिली शाळा बांदपा लागून ते म्हाका खबर आहा. आनी तेज नंतर हांगा हे वाठाराची सगळीं भुरग्यांक शिकोवं येताली. उषा सनेविले उशा कितले पर्यंत शिकयताले हांगा? हांगा 7वी म्हणल्यार गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल तें 7वी म्हणल्यार शिकयताली. कितली वर्सां चल्ली हें मागीर? हे बांदलेल्या 10 वर्सां सुमार चल्ली तें. मागीर भुरगीं इल्ली कमी जाली आनी सो आतां ही वास्तू अशीच आसा. सो हांगा कितें डेव्हलपमेंट जावचो किंवा तेज नंतर हे सगळे अशेंच पडक पडलेले आसा. आमकां गांवच्या लोकांक इतलेंच हांगा अशें करूनशें दिसता की हांगा वाचनालय मोठ्या प्रमाणात बरें डिसेंट हांगा जावचें. आनी आमगेलो माजी मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे हेणी एक प्रपोजल घातलेलो की ह्या वाठारांत ITI खंयच ना तेन्ना हांगा ITI करची. हांगा गांवच्या लोकांक लागीं पडटली आनी सोय जातली म्हणून ITI करची म्हणून प्रताप सिंग राण्यान उलयल्लो असो. येवन सुद्दां गेलो तो जाग्याचेर पळोवन गेला. प्रताप सिंग राण्याक येवन पळोवन सुद्दां गेला. सो तुमची तशी स्वप्न आसा? ही आमची गांवच्या लोकांची सगळ्या स्वप्न आसा हांगा ITI जावची आनी एक वाचनालय जावचें म्हणून. ओके.